चौपाची आसा. Request everyone to please be seated in a very short while from now. नमस्कार, स्वागतम, सुस्वागतम, अभिनंदन. आमचे मित्र बाब रमेश तवडकर, तसेच गोवा हँडीक्राफ्ट्सचे चेअरमॅन बाब प्रवीण हल्लेकर, आमचे शेजारचे मतदारसंघाचे आमदार आणि आमचे फॅमिली फ्रेंड बाब दिलाले लोबो, बाब प्रेमीन शेठ, बाब चोडणकर, बोडगेश्वर देवस्थानाचे अध्यक्ष दोदोर वामन पंडित, ट्रेजरर बाब श्याम सुंदर पेडणेकर, डायरेक्टर ऑफ दिस डिपार्टमेंट मिस्टर गावडे, बाकीचे सगळे प्रेस मीडिया आणि माय डियर फ्रेंड्स. खरें म्हटल्यार ओपनिंग सेरेमनीक आमी ऑलरेडी उलयल्ले. And I'm very happy to be here, part of the restart of Aprant Mand after 15 years. 15 वर्सां जावन हे परत सुरू झालेले आसा. And through my continuous dialogue with the chairman and director, आम्ही सांगलेले आसा that even though this was planned in a later stage, it has still turned out very successful. Successful not because how many people have come and what they have seen, but successful because each and every stall has participation. Participation झाले म्हणूनच कार्यक्रम फुडे व्हरूंक शकता आमी. And it is through participation an event becomes successful. This event is a stepping stone to the future of all these kalakar. आणि माझी विनंती आसा to the department, to my friend Praveen, who is the chairman, to make sure that we create this program on a grand scale every year. म्हटल्यार वर्सान वर्स हो कार्यक्रम आयज ह्या वर्सा 150 जावन आसा, फुडल्या वर्सा 200 जावचे, तेजे फुडले 250 जावचे, तेजे उपरांत 300 जावचे. दॅट इज द सक्सेस ऑफ पार्टिसिपेशन. लोक येतले. Until people don't know what the program is about, people won't come. ह्या फावटी you can call it a relaunch. नेक्स्ट ह्या कार्यक्रमाचो सक्सेस आमकां फुडल्या वर्सा दिसपाक गावतलो. अँड अलॉंग विथ द सजेशन्स ऑफ माय नेबरिंग MLAs अँड ऑल द MLAs ऑफ बार्देस तालुका अलॉंग विथ नॉर्थ गोवा तालुका, म्हाका दिसता हो लोकेशन जो आसा खूब सेंट्रल जावन आसा. सगळे मतदारसंघाचे लोक म्हापशा भितर येता. एवरीबडी विजिट्स म्हापसा. इट इज अ गुड प्लॅटफॉर्म, इट इज अ गुड लोकेशन, एम्पल ऑफ पार्किंग, इन एंड आउट. भितर शहरान वचपाची कसलीच गरज आसना. भायल्या भायर काम जाता. अँड आय एम शुअर दॅट द डिपार्टमेंट इज व्हेरी हॅपी विथ दिस लोकेशन. वार्षिक बोडगेश्वर देवस्थानाची जात्रा जाता. सो इट इज माय रिक्वेस्ट, हांव मुद्दम ऑन स्टेज ऑन रेकॉर्ड सांगूंक सोदता की लेट अस वर्क टुगेदर फॉर द लॉंग सस्टेनेबिलिटी ऑफ Aprant Mand. And let us not have a 15-year gap or a 10-year gap again. कारण निमाणे त्रास जाता कलाकारांक मनान दवरून हो कार्यक्रम चालू दवरचो. प्रवीण आमी सदांच आसा. लेट अस सपोर्ट इट. म्हाज्या मतदारसंघा भितर तितले आसचे ना कलाकार, पण म्हाका दिसता आमचे सुमरचे मतदारसंघा भितर जायते जावन आसा. देर आर लॉट ऑफ पीपल दॅट हॅव won a lot of awards on a local level, on an international level. Lot of people have travelled, and I want people to understand the traditional Goan handicraft. And with this platform, we can show what Goa has to offer to the rest of India and the rest of the world. परत हो कार्यक्रम घडोवन हाडला म्हणून डिपार्टमेंटाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. And again a big thank you to our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, for restarting this great event. Let us continue to work for the welfare and benefit of our traditional artisans. Dev Bari Karu.